वयल्या वचपाक. मोगाच्यानो देवान आमचो इतलो मोग केलो जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. देखून देवाक वळखल्यार मात्र जेजून मोग केल्ल्या बरी. एकामेकाचो म्हणटा काल एकले आसो आनी दोगां आसो न्ही. साबारपटी आमी म्हणटा क्लिक्स क्लिक्स तो मोग देवाचो मोग न्ही. जेजून मोग करतना एकले आसो दोगांचो मात मोग करूंक ना. थोड्यांक संवसारी मोग मात्र जाय. थोड्यांचो मात्र जाय. थोड्यांनी मात तांकां मोग दाखयलो जाय. सगळ्यांनी मोग दाखयलो नाका. ह्या सगळ्यांचो तांणी मोग केल्लोय नाका. तो मोग असले मोग न्ही. जावं पळय एका काळार तो मोग तुमी करनासल्यात. आतां करता जाल्यार सोडा तो नाका तो. आसता न्हू तुजो आनी म्हजो आमचो कितें उद्देश जे जेजूच्या मनांत कसलो आसलो तसो उद्देश. उडो सांग न्ही जेजून मोग केलो मनशाक कोळासो ताणें त्याग केलो आपल्याक जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो. आतां ज्यांच्या त्यांच्या मोगाक अशें नाकात लाभदा नाका चिटका नाकात. चिटकाल्या जाल्यार भायर येया गी. कोणी मनशान देवाक केन्नाय पळयलो ना पूण आमी एकामेकाचो मोग करूं जाल्यार देव आमचे थंय रावता आनी ताचो मोगी आमचे थंय संपूर्ण जाता. देवा कोणेय पळोवंक ना. खंडीत पळोवंक ना. जेजू पळयला ना. सांगा जेजू पळयला ना. जेजू थंय देवाचो मोग आमकां प्रत्यक्ष जाला की ना. कसो जाला. तांकां फाटल्यान पळय हातोपान उक्ते कर हाताक किळावन पांय किळावन कडवळ उक्ते कर दाखयला की ना. तुजो म्हजो आमचो कितलो मोग करता म्हणून. कोणी सांगलां गे अशें. जावं शाहरुख खानान सांगलां ताजी हिरोईनीक ते एकल्याक मात्र. पूण हांगा उगडासाक मात्र. आतां वचून थंय वचून हात धरनाकात. धरूंक मेळना. उगडासाक मात कितलो तुजो म्हजो आमचो मोग केला म्हणून. बापान आपल्या पुताक संवसाराचो सोडवणदार कसो धाडलो ताका आमीच देखला. आमी परगट करतावी ह्या सुविशान. जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हूण वळखता ताचे थंय देव जियेता. बाब कालच्या शिकवण्यात सांगला बाप तुजे थंय पूत तुजे थंय पवित्र आत्मा तुजे थंय म्हणटाना बापाचे सैम पुताचे सैम पवित्र आत्म्याचे सैम एकच देखून जेजू ते असलो तसो मोग तुजे थंय आसता. येवन पिडार करता. उडोन आयकल न्ही पवित्र आत्म्या मुखांतर आमच्या काळजांनी वतला म्हणून. देखून कोणा थंय पूत जियेता ताचे थंय बापूय जियेता. तोय देवा थंय जियेता. आनी ताका आमी देवा थंय जियेता. कितले फावटी सांगून सांगून म्हाका पुरो जालें. मागीर रेवटी सांगता तुमी म्हणून ते सांगिल्लें सांगता म्हणल्यार तुमी आमी आसायचे तातूंत तूं बापाच्या पुताच्या पवित्र आत्म्याच्या एकवटांतूच आसायचे आमी. हांव बापा थंय बाप मुजे थंय आनी तुमी मुजे थंय हांव तुमचे थंय. देखून आमी बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या थंय त्रिएक देवा थंय एकवटता. तांचे थंय बाप जियेता तोय देवा थंय जियेता. अशें देवाक आमचेर आशिल्लो मोग कसलो म्हूण आमी आतां जाणाव. तेजो मात ते दैवीक मोगाचो अनुभव जाता भावा भयणीनो. खरेंच बाप तुजे थंय पूत तुजे थंय पवित्र आत्मा तुजे थंय पिडार करता म्हणटा ह्या दैवीक मोगाचो तुका अनुभव जाता ना. हो संवसार कांयच न्ही कितेंच न्ही. हो संवसारी मोग कपाटी मोग म्हूण तुका समजता मात्र न्ही. तो शाश्वीत न्ही. तो स्वार्थी मोग. तो क्षणीक मोग. तो तत्कालीक मोग. बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या मोगाचो अनुभव जाल्ल्या पर्यंत खंडीत जावन तुमी किंचित ह्या संवसारी मोगाक आशेनात. आशेनात. कोणी आसोंदीत मोग करिना जावन ती कांय फरक पडना. मुखार ऐका. आनी ताचेर आमी विश्वास दवरला. देव म्हळ्यार मोग. परतून सांगता देव म्हळ्यार मोग. देव म्हळ्यार मोग. जो कोण मोगान जियेता तो देवा थंय जियेता. पवित्र आत्मा आमकां एकवट येता मात्र न्ही. हांवें वाचलां तुमकां सांगलां पयलें एफेस घरान पयल्या पत्रां 4:3 वो पवित्र आत्मा आमकां बापा पुता पवित्र आत्म्यासून एकवट येतना आपशंत बाबा ह्या एकवटांत मोग आसा शांती आसा समाधान आसा संतोष आसा उल्हास आसा जाणवाय आसा गिन्यान आसा समजुनी आसा एकामेकाचो सोडदोड आसा एकामेका बोगसांनी आसा. ह्या मोगांत आसतना सगळें आसा. ऐका पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायला. पवित्र आत्म्यान खरेंच आमकां एकवटायला. देखून एकामेका थंय समाधानान जियोन. देखून हांगा मागतना आमी हर एकल्या खातीर मागता. आनी तुमी जाणात आतां हर एक शुक्रार सोनवार अर्दो घंटा आमी मागता तुमी जास्त ध्यान दिया. कोणा एकल्या खातीर गी पूण तुमीच मागतना कोणा खातीर मागता. स्वार्थान मागतात तुमी. तुमीच मागतना तुमकां जाय जाल्ल्या खातीर मात मागतात तुमी. पूण जेजून जाय जाल्ल्या खातीर मागोना. आनी थंय थोड्यांक कळीत आसून तुमी नांव काडून तुमकां जाय जाल्ल्या खातीर मागतात. कित्याक दुसऱ्यांक तुमच्या मागण्याची गरज ना.
दैवीक मोग आमचे तें आसा जाल्यार हर एकल्यानी बचाव जायची. एकूच एक आत्मा ओगडूंक नजो. कालच्या दिसा आयकलें न्हय, कोणाक तें निश्चित केलें तो एकलो शिवाय तुवें म्हाका दिल्ल्या स्वाधीन दिल्ल्या कोणेच ना जावन नजो म्हणून बापाची खुशी. देखून हांगा सराव दितना कांय तुमी चिंते नाका आतां एकल्याक दोगांक दिला म्हणून. ह्यो सगळो सराव सगळ्यांक एकच रितीन. देखून हांगा मात्र हांव अशें उलयता कित्याक वो सराव सगळ्यांक मेळाचे. वैयक्तीक रितीन कोणाक येवन हांवें देवाचे उतर दिल्लें आसा जाल्यार सांगपाक तुमचो इल्लो चड मोग म्हाका देखून पण आवय पळय मागीर सगळ्यांचें जेवण जाल्या उपरांत ये रे पुता तुका म्हणून विंगड दवरला एक कुडको आतां खा तें केलें आसा गे तशें. हांगा सगळ्यांकी एकाच रितीन सर्वांकी देखून केदारान सांगचे वॉटर लेवल. देन कोणेय तुमचे मदें कोणेय इल्लो चड यो म्हणजे तो आसूं न्ही उणेय आसूं एकच सारको सगळ्यांकी.